Residents of Chirchire and Borim within the Shiroda constituency have alleged a severe long-standing water shortage, claiming they are forced to wake up as early as 3 a.m. to collect water. Locals said that despite submitting memorandums and staging protests before the concerned department, the issue remains unresolved. They allege that the water is supplied only once every 15 days, while bills continues to be issued monthly. Expressing frustration, residents want that if the water crisis is not resolved before the 2027 assembly elections, they may consider boycotting the polls. आम्ही असं आता शिरशिरे अप्रमेय एरियेक आमची पंचायत जावन आसा बोरी मतदारसंघ शिरोडा थंयच आमी हांगा जमलेले कारण आमकां नळाक उदक सामको प्रॉब्लेम आसा. एक वर्स जालें आतां. सकले वाड्यार म्हणटा 1 वर्स जालें, वयले वाड्यार 6-7 वर्स जालीं आनी डबार म्हणटा तांकां उदकूच ना, पायपलायनूच ना. तांकां पायपलायन घातली आसा थोडी, तितून नळूच ना तांकां मुखार. सो तांकां उदकाचो इश्यू आसा काय सामको लोकांक. आनी कृपानगर एक एरिया. सो लोकांक अक्षरशः आता आमकां तरी रातचे 2, 3, 4, 5 उठून उदक पळोवचें पडटा. येता गा म्हणून एक फोन केला. आमी मोर्चे काडलो. पयलो फ्रस्ट्रेट जावन सामको एकदम मोर्चे काडलो आमी मार्चाचे 13 तारखेक. मोर्चे काडले, गेले डिपार्टमेंटान गेले, आमी सगळे गागर मोर्चे काडलो. तेजे पळय प्रिंट पळय आमचे कडेन आसा पळय. सो मागीर थंयच्यान आमकां दुसरीच एई येयलो. लोकांच्या घरांनी भोंवलो सगळ्या. फालच्यान तुमकां उदक येतलें. एई सराफ तेणी सांगलें, सरान सांगलें की तुमकां उदक येतलें फालच्यान. आनी जशें जशें सिस्टमॅटीक उरलेलें पळयत जाल्यार 2 दीस उदक येयलें आमकां. तिसऱ्या दिसाच्यान आशिल्लो प्रॉब्लेम. 13 मार्च आनी टील आयज डेट आसा 7 तारीख जुनाची. पावस लागलो तरी पूण उदकाचो आमकां कांयच आमचो प्रश्न सुटाव जालो ना. आतां आमचो शिरशिरे वाड्याचो जाल्लें कितें आसा, हर घर नळ येता आनी हर घर बील येता. उदकाचो कांयच हें ना, चान्सूच ना, कांयच ना. नळा उदक येना आमच्या. बील मात येता आमकां म्हयन्याक उस्तार सारकें. आनी लोकांक अक्षरशः अशें जाल्लें आसा की हेल्थ लोकांली जाम जाल्लें आसा. आयज थोड्यांक ब्लड प्रेशर आसा, थोडे डायबिटीस आसा. सो जागरण करून उदक येतलें ना येतलें तें करून लोकांले हेल्थ जाम जाल्लें आसा. सो उदकूय येना. टँकर येता, पळय टँकर आतां तुमी पळोवपाक शकता. टँकर आसा आमच्या फाटल्यान, पूण टँकराचें सो खावपाचें काय लायकीचें उदक आसना. मदीं मदीं तें चिकोलूय आसता, तें आमी हायलायट केल्लें. ते म्हणटा मागीर हेय सांगता की बाबा आपूण हें करता. आनी आतां सद्याक अशें कंडिशन जालें आसा की आमकां PWD कडेन 4 दीस उदक येना जाल्यार आमकां फोन करून भीक मागची पडटा उदकाक. अरे बाबा आमकां उदक सोडा रे म्हणून. घरांक उदक खावपाचें आसना, कांय मेळना आमकां आनी दुसरो सोर्सूय ना आमचे कडेन. सो आमकां भीक मागची पडटा सरकारा कडेन जावं PWD कडेन की बाबा आमकां उदक सोडा रे म्हणून. तेन्ना एक राती कडेन केन्ना येता आमकां उदक. मागीर 2 दीस परत 3-4 दीस परत आशिल्लें तशें येयलें जाल्यार येयलें. रातचें केन्ना 3-4 बी येयलें तें सुद्दां जागरण रावन पळोवपाचें. म्हाजे कडेन जाल्यार राती सुद्दां व्हिडियो आसा. 2:30 हांवें सामकें बारीक ड्रॉपिंग जाल्लें. इतलें बारीक धार पडटा तितलें. एक बिल्ल भरपाक 10 मिनटां लागता इतलें. अशें आमचें हॉरिबल कंडिशन जाल्लें आसा. आतां आमकां हे सकयले एरियेक 1 वर्स सुमार जालें. हे सायडीच्यान हे वाडाक 7 वर्सां जालीं. तांकां केन्ना 15 दिसांनी येता, येयलें जाल्यार येयलें. 15 दिसांचे सुद्दां येयलें जाल्यार ते रातचें केन्ना फातोडीचें 3 आमी दिसाचें तरी उदक केन्ना पळोवंकूच ना. दिसाचें उदक आमी पळोवंकूच ना. बील येता. बील सारकें कंटिन्युअस सारकें टायमार येता. 300 रुपया मीटर चलना आसतना 300 वाऱ्याचेर काउंट हांवें जाता. पयर सुद्दां आतां पयर सराफा हांवें व्हॉट्सअप केलें. 280 बील येयलें आमकां. ताका हांवें पर्सनली व्हॉट्सअप मेसेज केलें ताका, इतलें बील येयलां नळाचें. उदक येनासतना म्हणलें तुमी बिलां काडटा, हें भरपाचें काय ना म्हणून हांवें ताका व्हॉट्सअप मेसेज केल्लें. हो आतां एक लायनीचोच प्रॉब्लेम हो काय ह्या वाठारांत सरपंचाचें आन्सर आशिल्लें की पायपलायनीक प्रॉब्लेम आसा. पायपलायन आसा ती बारीक आसा आनी तिका प्रेशर घातलो म्हणटकीर ती फुट्टा. सो आमी एक हें केला, रेडी केला, सर्क्युलर रेडी केला आनी दॅट वील गो टू कोणाक आमदाराक आमच्या. आनी तो जेन्ना सर्टिफाय करतलो तेन्ना क्लियरन्स मेळटलें पायपलायन चेंज करपाक. रायट फ्रॉम बेतोडा पायपलायन चेंज करपाक आयकलें. 6 म्हयने हांवें कंटिन्युअस ताचे कडेन फॉलोअप घेतलो. मागीर सरपंच जालो चेंज. ताजे नंतर हांवें जेईक फोन केलो, एईक फोन केलो. एवरी डे तांचे जेन्ना फोन करता न्ही एक रिजन आसा पॉप्युलेशन वाडला, दुसरें रिजन आसा पायपलायन वीक आसा, तिसरें रिजन आसा कितें संप मारल्या लोकांनी. 50-50 हजार 30-30 हजाराचे संप मारल्या त्या बिल्डिंगांनी. तांचे भरता म्हणल्यार तुमकां पावना. हांवें म्हणलें कितें, तुमचे जर हे सगळे कन्सर्न्स तुमकां खबर आसा टेक्निकल जाल्यार म्हणलें तुमी पायपलायन तर चेंज करा, नाल्यार तुमी नवी परमिशनां दिनाका. दिता जाल्यार म्हणलें
सगळें तुम्ही इन्फ्रास्ट्रक्चर सारखें करा आणि पायपलायन आणि लोकांक परमिशनां दिया. तुम्ही सगळ्यो थंय बिल्डिंग्यो बांदल्या ते सगळे भरतले. आमकां 3-5 पर्यंत आतां काल 5 मेरेन उदक येवन आशिल्लें. तेणें जशें सांगलें तशें हांव डेली संप म्हजो भरता काय पळयतां, संपान उदक पडना. आतां टँकर वॉटर खाता, कितलें हायजेनीक आमकां खबर ना, कशें हाडटा, क्लोरिनेटेड वॉटर हाडटा, खंयच्यान हाडटा खबर ना. फिल्टर आमच्या 2-2 म्हयन्यांनी पिड्यार जाता. दॅट मिन्स क्वॉलिटी ऑफ टँकर वॉटर कितली हार्ड आसा ती ताजे वयल्यान सुद्दां कळटा. आणि तेच जर कोण फिल्टर ना आणि डायरेक्ट पिता जाल्यार कितले रिस्क आसा त्या मनशाच्या हेल्थाक. आता ऑलमोस्ट 1 वर्स जालें न्ही, आमी तर कंटिन्युअस, हांव आनी म्हजो नेबर आसा तो कंटिन्युअस ते जेईक आनी इवन एट नायट 2 o'clock ऑल्सो आय हॅव मेसेज टीम की लिटरली तुम्ही, आमी वर्किंग प्रोफेशनल आसता, सकाळ फुडें कामाक वचपाचें, रातचें घरान उदक ना म्हणपाचें आणि आमच्या दुसऱ्या घराक वचपाचें आणि आमी रावपाचें. हे कितलो तेंप आमी करपाचें.